नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, पूजा नायक हाणें जॉब स्कॅम हाचे वयल्यान काही खुलाशे आतां करपाक सुरवात केल्या। जॉबाचे स्कॅम हाचो एक आवाको हो सादारण ते सांगता त्या कोतान 17 कोटी 60 लाख इतलो आसा आनी तातूंत सादारण जे लोकांची फसवणूक जाल्या ते 613 जाण आसा अशें एक सादारण चित्र ताणें उबें केलां। पूजा नायकाक सादारण वर्सभरा पयलीं अटक जाल्ली। ताचेर खुबश्या लोकांनी ताचेर कागाळी दिल्ल्यो, तक्रारी दिल्ल्यो आनी वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांत ताचेर केसी आसा। हें सगळें प्रकरण जेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना पूजा नायका बरोबर खुबश्या जाणां आनीकय कांय लोकांक अटक केल्ली। ते लोक कोण हें आतां खुबश्या जाणांक अजुनी याद आसतली, पण केसी ह्यो तश्यो वीक आशिल्ल्या कारणान ह्या केसी कडेन पुलिसांनी सरकारान तितलें गांभिर्यान पळोवनाशिल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो केसी जर फाल्यां उब्यो रावल्यो जाल्यार त्यो टिकपा सारक्यो आनी टिकपाची परिस्थिती दिसना। खुद्द पूजा नायकान आतां जी धमकी दिल्या की जर पयशे परत मेळ्ळे ना जाल्यार आपूण जाणी ते पयशे आपणा कडल्यान घेतल्या तांची सगळ्यांची नांवां आपूण उघड करतलें अशें सांगलां। हे हातूंत जे एक नांव ताणें घेतलां एक मंत्री आसा म्हणटा ते, दुसरो तो एक इंजिनियर आसा आनी तिसरो जो आसा तो IAS ऑफिसर आसा। परवरी ते सगळे एका कडेन जमताले आनी थंयच्यान ते रॅकेट चलयताले। आपूण थंयच तांकां कॅश डिलिव्हरी दिल्या, पयशे सगळे कॅश दिल्या अशें ताचें म्हणणें आसा। सो ह्या सगळ्या परिस्थितीच्या पार्श्वभुमीचेर जेन्ना परत एकदां ताणें आतां धमकी दिल्या तेन्ना खुबश्यो गोश्टी आतां ताचो खुलासोय जाला। ताणें ऑन कॅमेरा सांगलां की आपूण ती जी नांवां आतां आपूण जी धमकी दिल्या की जांची नांवां आपूण उघड करतली ती नांवां खरें तर आपूण पुलिसांक ह्या पयलीं दिल्या, पूण पुलिसांनी ताचेर कांयच करूं ना। पूजा नायकान जर नांव घेतलां एखाद्या मंत्र्याचें, एखाद्या इंजिनियराचें किंवा एखाद्या IAS ऑफिसराचें जाल्यार पुलिसांनी तें रेकॉर्ड करून कित्याक घेवना, ताची नोंद कित्याक करूना हाची जाप आतां पुलिसांनी दिवची पडटली। कारण तांणी ऑन कॅमेरा सांगलां की आपूण ही सगळीं नांवां ह्या पयलीं दिल्या पुलिसांक आनी सगळे डिटेल आपूण दिल्ले, पूण पुलिसांनी कांय करूना। पुलिसांनी ती जर नोंद करूना जाल्यार पुलीस कोणाक फाटल्यान घालता हें एकदां स्पश्ट जावपाक जाय। दुसरी गजाल की इतले मोठ्या प्रमाणांत पयशे 17 कोटी 60 लाख इतलो ते अमावंट सांगता। हे पयशे ते आपूण त्या लोकांक जांचे कडल्यान आपूण पयशे घेतिल्ले तांकां आपूण परत दिले असो ताचो दावो आसा। 17 कोटी हे आपूण जमयले आपले कांय प्रॉपर्टीसांनी हे विकून अशें ते सांगता। 17 कोटी रुपया जमोवपा इतली जेन्ना पूजा नायका कडेन ताक आसा तर ते पयशे इतले कितें विकून ताणें तयार केले, इतले पयशे ताजे कडल्यान खंयच्यान आयले, हे पयशे ताका कोणें दिले हाची चवकशी आतां खर चवकशी जावपाक जाय। काय पूजा नायक हें कोणाचे तरी हातांतलें बावलें जावन अशें स्टेटमेंट करपाक लागला। जॉब स्कॅमाचो जो एकूण फोकस आशिल्लो तो एका विशिश्ट भागा कडेन आशिल्लो आनी एका विशिश्ट मनशा मेरेन आशिल्लो। ताचे विरुद्ध गोंयांत म्हणजे त्या जे एक संभाव्य लोक आसा तांचे विरुद्ध मोठी चर्चा गोंयांत ह्या पयलीं सगळ्यांनीच आयकल्या आनी कुजबूज तरी निदान सगळ्यांनीच आयकल्या की हो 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 अशा पद्दतीन सगळे लोक उलयताले। पण ही नांवां उपरांत आनी ही केस उपरांत खंय तरी अशी व्हांवून गेल्ल्या भशेन गेली, ती शांत जाली आनी आतां जॉब स्कॅम उरूना अशें एकूण दिसतालें। पूण आतां पुजाच्या नव्या सगळ्या ताणी जो परत एक सगळे ताचो खुलासो केला तातूंतल्यान परत एकदां हे प्रकरण लोकांच्या मुखार आयलां। हातूंत एक जी शक्यता आसा, पूजा खरें आसूं शकता, जे पयशे ताणें घेतल्या आनी जांकां ताणें ते पयशे दिल्या हें खरें आसूं शकता एक वेळ, पण इतलो तेंप ह्या सगळ्याचेर उलोवपाक पुजाक कित्याक लागलो, ताचें तोंड कोणें बांदिल्लें किंवा ताका कोणें थांबयलें हो परत प्रश्न येतलो। काय ह्या सगळे गजालीचो फोकस
लोकां वयलो म्हणजे मनशां वयलो फोकस दुसरे कडेन वळोवपा खातीर, दुसरे कडेन व्हरपा खातीर ताका परत एकदां हें उलोवपाक कोणें भाग पाडला काय कितें, आनी खंय तरी कोणाक तरी ताचो त्रास जाता, तो त्रास कमी करपा खातीर किंवा एक संभाव्य जो कोणाचोय फ्युचर, पॉलिटिकल फ्युचर ताका जर कितें एक धक्को निर्माण जाता किंवा धोको निर्माण जाता तो कमी करपा खातीर पुजा नायकाक परत कोण तरी वापरता काय कितें असो प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागल्या. पण ह्या सगळ्याचो परत सूत्रधार कोण असोय प्रश्न आतां उपस्थित जावपाक लागला. जॉब स्कॅम जाला ह्या विशीं आतां खंयच दुबाव ना, तें जालां कारण केसी आसा, लोकांनी केसी तश्यो सांगल्या आनी केसी फायल केल्या. पण हे पयशे तांकां मेळ्ळे काय ना किंवा हे पयशे कोणें खाले, हे पयशे जर पुजान जर तांकां दिल्या जांची नांवां तें घेता जाल्यार ते पयशे तांचे कडेन आसा काय ते पयशे आनी कोणाक दिल्या हाची आतां चवकशी जावपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान म्हणलां की आपूण परत FIR करपाक लायतलो. परत FIR करपाची तशी गरजच ना. पुजाचो जर पयलीं स्टेटमेंट क्लियर आसा तर ताची सुद्दां जर चवकशी बरे तरेन जर जाली जायत जाल्यार खुबश्यो गजाली भायर येतल्यो. तातूंतलो अशें सांगता की पुजाक खरो सारको स्टेटमेंट त्या वेळार कोणी करपाक दिलोच ना. तें जेन्ना सांगपाक सोदतालें तेन्ना प्रत्येक वेळार पुलिसांनी ताचेर दबाव हाडलो असो आरोप त्या वेळार जाल्लो. पुलीस ताचेर दबाव हाडटा, पुलीस ताका खरें उलोवपाक दिना, पुलीस तें जांची नांवां घेता ती नांवां कोणाक तरी हाय हँडेड लोकांची आसा, ताका लागून ती नांवां घेवपाक सुद्दां ताका एक प्रतिबंध केला आनी शेवटाक ताका बेलूय मेळ्ळो आनी पुजा नायक हें भायर सरलें. आतां इतले मोठे जेन्ना स्कॅम जाता कोट्यांनी रुपयांचे, तातूंतलो मनीस इतले फास्ट, इतलो बेगीन आनी कसल्याच हाचे शिवाय कसो भायर सरता हें कशें जावंक शकता. हातूंत खंय नाल्यार खंय कितें नाल्यार कितें एक उच्च पदस्थ एक कोणी तरी व्यक्ती आसूंक शकता. आतां जो मंत्री जाका म्हणला तो मंत्री अजुनूय खंय मंत्रिमंडळान आसा. आतां तो जर आसा जाल्यार तो कोण? फक्त पुजा सांगता म्हणून तो मंत्री जर ह्या सगळ्या प्रकरणांत आसा अशें जर मानलें जाल्यार एक वेळ पुजाचो वापर करून काही लोकांक टार्गेट करून तांचो पॉलिटिकल करियर सुद्दां ह्या सगळ्या प्रकरणांत सोंपपाक शकता किंवा सोंपोवपाचो यत्न जावंक शकता. ह्या विशीं खूब लोकांकूय सादूर रावचें पडटलें आनी यंत्रणेकूय सादूर रावचें पडटलें, खास करून पुलिसांक. आनी हें प्रकरण दिसता तितलें सोंपें दिसना आनी दिसता तितलें ल्हानूय ना. ताची व्याप्ती तशी खूब मोठी आसा आनी ती जर सिस्टमॅटीक जर ह्या हातूंत हें जालें कसल्या दबाव्या शिवाय जाल्यार खुबश्यो गजाली हातूंतल्यान भायर येतल्यो. CMान हातूंत FIR करा किंवा न करा हें CMान सांगपाची कांयच गरज ना. पुलिसांक फक्त एक फ्री हँड दिवपाक जाय. त्या वेळार सुनीता सावंत हे ह्या सगळ्या प्रकरणाचे मुख्य पुलीस अधिकारी आशिल्ले. कोण तरी IAS ऑफिसर जाचेर दबाव ना किंवा असो ऑफिसर जो खंयच्याच दबावाक झुगारचो ना, त्या दबावाक फुडें झुकचो ना, अशा ऑफिसराक हें काम दिवचें पडटलें. आनी खास करून जर खूपच हें प्रकरण हें जायना जाल्यार एखाद्याक एक न्यायाधीश जो रिटायर्ड न्यायाधीश आसा त्याच्या अंडर एखादी कमिटी करून सुद्दां ह्या प्रकरणाची चवकशी करप शक्य आसा आनी मागीर पुलिसांक घेवन तांणी तो तपास करचो पडटलो. अशी एक सुद्दां सिस्टीम वर्कआवट जावंक शकता. पण हें प्रकरण हांवें जशें सांगलां तर तितलें सोंपें ना. हें प्रकरण खंय नाल्यार खंय हें एक लिपोवपाचें किंवा कोणाक तरी वाचोवपाचें किंवा कोणाक तरी त्रासान उडोवपाचें अशें हें एकूण प्रकरण दिसता. आनी येवपी दिसांनी आनी खुबश्यो गजाली ताचो खुलासो जावपाची शक्यता आसा. पुजा नायक हांणी स्कॅम केला ताचेर कितलो विश्वास दवरप हाचोय विचार आतां पुलिसांनी करचो पडटलो. तातूंत सरकारांनी ते बाबतींत विचार करचो पडटलो की कोणाचेर आमी विश्वास दवरता आनी आमी कोणाची विरुद्ध कारवाय करता. जर तातूंतल्यान चुकीच्यो गोश्टी घडपाक जायना जाल्यार सावधपणान हें प्रकरण सोदून काडचें पडटलें आनी सावधपणान ताचेर इंडिपेंडंट इन्व्हेस्टिगेशन जावचें पडटलें. सरकाराच्या अंडर ताचें इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जायत हाचो खूब लोकांक दुबाव आसा.
तें जायतशें लोकांक दिसना आनी जर तशें जालें जाल्यार परत दोंगर पोखरलो आनी भायर हुनीर आयलो अशें प्रकरण हें सगळें जावंक शकता. जाणें केलां तो सुटून वतलो आनी एक वेळ जो ह्या प्रकरणांत ना तो सुद्दां ह्या हातूंत त्रासांत पडपाक शकता. तें जर जावपाक जायना जाल्यार ताची थरो चवकशी जावची पडटली. तटस्थपणान त्रयस्थपणान ताची चवकशी जावची पडटली अशें आमकां दिसता. जशें विजय सरदेसाय आनी विरोधांतले तांचे बाकी सहकारी हांणी म्हणलां की पुजाक सुरक्षा पुरया म्हणून, की ताच्या जिवाचें कितें घातपात किंवा बरें वायट जावंक शकता. कारण जो विशय ताणें रिवील केला, की ज्या विशयाचेर ताणें आवाज उठयला किंवा ज्या विशयाचेर ताणें स्टेटमेंट केला ताका लागून ताका जिवाक ताच्या भंय आसा, तेन्ना ताका पुलिसांनी एक विशेष सुरक्षा दिवपाची गरज आसा. आमकांय दिसता की ताका सेक्युरिटी मेळपाक जाय, कारण हातूंत जें सत्य आसा आनी जांचे पयशे गेल्या ते पयशे परत मेळपाक जाय. कारण पयशे हे कमी ना. प्रत्येका कडल्यान जे नांवां 613 जाणांची जी हें आसा दिल्या म्हणून ताणें सांगलां, हांचे कडल्यान लाखांनी रुपया घेतिल्ले आसा आनी ते जर गेले जाल्यार खुबशे नुकसान हे लोकांक जातलें. हें लक्षांत धरूनच पुजाच्या जिवाची खूब काळजी पुलिसांनी घेवची पडटली. आमी हांगा थारता. जर तुमकां हो एपिसोड आवडलो जाल्यार तो लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची जी मतां आसा ती कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंदया. नमस्कार आणि धन्यवाद.